भोव मोगाचें न्हू तुमकां समेस्तांक बरो व्हरतो साबातोसो दीस सोमियाचो दीस आयताराचो दीस हांव मागतां हो दीस आमी प्रारंभ करया भोव पयस सक्रामेंताच्या आराधनाद्वारे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हांव तुमच्या सांगाता आसतलो संवसार सरापर्यंत. मातेव 20:8-20 Matthew chapter 28 verse 20. I shall be with you till the end of the world. सोमी जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसतलो म्हणून ताणें आमकां बसयलां आनी आतां भोव पयस सक्रामेंतांत तो हजर जाता आसतना ताचें आमी आराधन करया गीत गावन. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವ ಬೇಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತೇನೋ ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವ ಬೇಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತೇನೋ ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ನಿನ್ನೊಳು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವ ಆ ಬಲಿ ಪೀಠವ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ
ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. भो पवित्र सक्रामेंतांत खरोस हजर असच्या समिया जेजू तुका काळजान हांव नमान करता, तुझें आराधन करता, तुजी स्तुती करता, तुजो उपकार पवडटा, तुका प्रणिपात करता. हांव म्हाकाच तुका संपूर्ण तरान समर्पण दिता आनी तुज्या हाजीरपणांत म्हजो वेळ करचो सोसू, म्हज्या जिविताचो वर्तो संतोष आनी आनंद म्हूण हांव स्वीकार करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भोव मोगाचनो तुमकां हर एकल्यांक ह्या आराधनाक व्हडा मोगान, व्हडा मानान आनी व्हडा गौरवान हांव स्वागत करता. भोव मोगाचनो ह्याच दिसांनी देवी कलोरितेन मंदिराक कॅनडांतावन एक तरणाटी चली रेतेर करूंक आयली. थंयसर ती युनिवर्सिटी कॅम्पसांत रावन तिजें उंच शिकप शिकोवन आसा. थंयसर तिज्या थोड्या सांगात्यांनी तीं क्रिस्तांवांच पूण विविध पंगडांक सेरवाली. तीं कातोलीक क्रिस्तांवांनी देखून ह्या भयणीची खेळकुळां करूंक लागलीं. म्हणजे ह्या चलयेक सकला घालूंक तांणी पळयलें. तांणी म्हळें, तुमी कॅथलिक्स, तुमी कॅथोलीक क्रिस्तांवां, तुमी कित्याक त्या बोपय सक्रामेंताचें आराधन करतात? ती एक बॉम्बे पुजा न्ही, ते एक मुर्ती पुजा न्ही. थंयसर व्हडलें सयत मॉन्स्ट्रन्स आसा न्ही. मॉन्स्ट्रन्स म्हळ्यार तें भांगारा बरी दिसता पळय भोंवतणी, तें ताचें तुमी आराधन करतात न्ही. ते एक बॉम्बे न्ही, ते एक मुर्ती न्ही, तेंगे लोंकाड न्ही, ताका भांगाराचो वोप काडला न्ही. जावंक पुरो तेंचें तांबे जावंक पुरो या पितूळ जावंक पुरो, कित्याक तुमी ताचें आराधन करतात? तितल्यार ह्या भयणीन, हाचें नांव जिया म्हणून, ह्या जियान बरी जबाब दिली तांकां. आमी त्या मॉन्स्ट्रन्साचें या त्या पितुळेचें या लोंकडाचें लोहाचें या भांगाराचें वोप काडिल्ल्या वस्तूचें आराधन करचें न्ही, बगार आमी भोव पवित्र सक्रामेंताचेंच आराधन करचें. भोव पवित्र सक्रामेंतांत स्वामी जेजू खरोच हजर आसा. ताणें पवित्र पुस्तकांत परतून परतून म्हळां न्ही आनी ताणें उल्लेख करून दिलीं ती देवाचें उतरां. मार्काचो वांजेल 16 बोड, मातेवाचो वांजेल 20 आनी 8 बोड. स्वामी जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, ताणें सर्गार सोडून वयच्या पयलें, उडा आसतोरा हांव तुमच्या संगात आसतलों संवसाराच्या पंत पर्यंत. आय वील बी विथ यू ऑलवेज टील द एंड ऑफ द वर्ल्ड. देखून स्वामी जेजू आमच्या संगात हजर आसा. तो हजर आसा त्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत. कित्याक निमाण्या ब्रेस्तारा दीस आपल्या शिसां सांगात निमाणें जेवण जेवता आसतना ताणें उंडो घेवन म्हणलें जावन आसा, घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड. उपरांत काल्स घेवन ताणें म्हणलें जावन आसा, घेयात आनी पियेयात हें म्हजें रगत. आनी उपरांत ताणें अकरेक म्हणलें जावन आसा, हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें न्हू, भोव पवित्र सक्रामेंतांत स्वामी जेजूचो उगडास म्हाका तुका आसा.
2000 वर्सां पयलीं ह्या संवसारांत तो आयलो, आमच्या गतीन तो जियेलो, तरी पातळ करिनासतना तो जियेलो, संपूर्ण तरान निष्कळंक जावन पापा विणे जावन तो जियेलो, तरी आम्हा समेस्तांची पातकाची शिक्षा आपणाचेर घेवन आमच्या पातकाची शिक्षा त्या खुर्सार ताणें अनुभव कर आमकां आमच्या पातकाच्या गुलामपणान तें सोडयलें. आमची पातकाची शिक्षा संपूर्ण तरान ताणें माफी केली, आमकां बापा लागीं राजी केलें, आमकां सर्ग उक्त केला, सस्नीक जिवीत आमकां दायज जावन ताणें दिलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्या समिया जेसूच्या मोगाच्या न्हू आमी सतान आनी आत्म्यान आराधन करची. हें भोवपळी सक्रामेंताचें आराधन करता आसतना आमी केवळ भोवपळी सक्रामेंताचेर मात दिश्ट घालना, आमी दोळे धांपून आमच्या काळजांत आसल्या समिया जेसूचें दर्शन आमी घेता आनी सर्गार आसच्या समिया जेसूचें दर्शन घेता. समिया जेसूक आमच्या भितर आमच्या भोंवतणी भोवपळी सक्रामेंतांत आनी सर्गार नीज खऱ्या देवान सासनाक जियोवचें हें सगळें सांगाता, दर्शन आमी पळयता आनी निरंतर देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. वय तर म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, वय असल्या विशेष दैवीक अनुभवान सतान आनी आत्म्यान समियाचें आराधन करया, ताका अर्घ आनी होगलाप दिवन चड आनी चड ताचो अनुभव आयच्या दिसा साबाताच्या दिसा आमी करून घेवया. आमच्या दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गितांत आमी घेवया तें गीत भोव अपुर्बायेचें. हें गीत गायता आसतना हर एक फावटी म्हाका विशेष दैवीक अनुभव जाता. तुमी काळजांत हांवें गायन केल्या तुमकांय तसलो दैवीक अनुभव जातलो. B66 पेज नंबर 72, पेज नंबर 72, 70 आनी 2, कंतार नंबर B66, B60 आनी 6. समेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा, जानागानो सगळीं उठा उठा, उल्हासाच्या बोबेन जय जयकार करा, सर पर्वतानो राजानो सांगाता येया. हालेलुया, होजान्ना म्हण आमी सांगाता मेळोन गावया. सुमेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा, उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. सोमेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा, उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. जनांगानो सगळीं उठा उठा, प्रजा राजानो सांगात येया. जनांगानो सगळीं उठा उठा, प्रजा राजानो सांगात येया. लाना वोडा सगळीं ताळयो पेटा, सर गीतां गाया. लाना वोडा सगळीं ताळयो पेटा, दुबळी सर गीतां गाया. कित्या मोळ्या स्वामी जेजू खरोच आमचे संगी जिवंत आसा. होजाना होजाना हालेलुया, होजाना होजाना हालेलुया, होजाना होजाना हालेलुया, हालेलुया आमेन. होजाना होजाना हालेलुया, होजाना होजाना हालेलुया, होजाना होजाना हालेलुया, हालेलुया आमेन. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची स्तुती कर, म्हज्या सगळ्या अंतस्कन सर्वेस्वराची स्तुती करून दी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची स्तुती कर, ताचे एकच एक उपकार तूं विसरा नाका. जायते सगळे उपकार ताणें आमकां केल्या, ताका कशें फारी करिता. अर्घा होगळा बलिदान ताका दिव्या, हेंच ताका मानवता. जायते सगळे उपकार ताणें आमकां केल्या, ताका कशें फारी करिता. अर्घा होगळा बलिदान ताका दिव्या, हेंच ताका मानवता. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता, ताची बरी देव कोणी ना. आदी तोच आतां तोच फुडें येवंक आसो तो, ताचे बरी मोवाळ आनी दयाळ देव हेर कोणी ना. होजाना होजाना हालेलुया, होजाना होजाना हालेलुया, होजाना होजाना हालेलुया, हालेलुया आमेन.
सर्वेस्परा म्हज्या देवा थंय संतोषता म्हजो जीव देवा म्हज्या दारो खातीर उल्हासान नाचता मोरये माया संगी मेळोन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया ताणें केल्ले सर उपकार आमी उगडास करया ताका अर्घ आनी होगलाप दिता आसतना सर्वेस्पर देव सर तुजी पिडा गुण करता सर तुजे अपराध तो माफ करता तुज्या माथ्यार मान आसो आनी महिमेचो मुकुट तो घालता तुका त्या नासाच्या फोंडांतलो तो निगवारता बऱ्यांतल्या बऱ्या वस्तूंनी तो तुका दादोशी करता तुझे तरणाटपण गारुडाच्या तरणाटपण नव सरसिता सर्वेस्पर देव ताचे वाट तुका उगडापे करता दया आनी काको तुझ्या जिवितांत दाखयता त्या देवाक अर्घ आनी होगलाप दी देव तो फोटयना वा फोटोन पडना ताच्यो बासावण्यो तो पाळटा ताची महत् कार्यां आमच्यान आटापूंक जायना ताच्या मोगाक अंतीस ना देव तो फोटयना वा फोटोन पडना ताच्यो बासावण्यो तो पाळटा ताची महत् कार्यां आमच्यान आटापूंक जायना ताच्या मोगाक अंतीस ना पृथ्वीच्या शेकान शेक ताका गाजोवया गितार नादान गितार रसूया दुता संगी सुमधुर गितां गावया थकन आसता निरंतरी ताच्या माना स्तुती करया सोमेस्ता शानो तळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा सोमेस्ता शानो तळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजा राजा नो सांगता येया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी क्रिस गीतां गाया कित्याक म्हळ्यार स्वामी जेजू कोरस आमचे संगी जिवंत आसा होजाना होजाना हालेलुया होजाना होजाना हालेलुया होजाना होजाना हालेलुया हालेलुया आमेन होजाना होजाना हालेलुया होजाना होजाना हालेलुया होजाना होजाना हालेलुया हालेलुया आमेन दूत संगी वैभवान जेजू येता अंतराळारी आमकां तो वखल व्हरता सर्गी राजान ताचे संगी जेवणाक बसया आमकां तो ताचे संगी आपोवन व्हरता सोमेस्ता स्थानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा सोमेस्ता स्थानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजा राजानो सांगता येया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया कित्याक म्हळ्यार स्वामी जेजू कोर आमचे संगी जिवंत आसा होजाना होजाना हालेलुया होजाना होजाना हालेलुया होजाना होजाना हालेलुया हालेलुया आमेन होजाना होजाना हालेलुया होजाना होजाना हालेलुया होजाना होजाना हालेलुया हालेलुया आमेन
मोगाच्या देवा गाणी हो लाभ दिता आसतना कितली दादोस काय आमकां बघता न्ही गे आमच्या आत्म्यांत मोगाच्यान आमी सरकार वचून भोंवता सर्गींचें दर्शन आमकां जाता तर मोगाच्यान पवित्र पुस्तकांत एक व्यक्ती आसा तो ह्या संवसारांत आसतनाच देवा गाणी हो लाभ दिवन सर्गींची दर्शनां तो पळयतालो हो जावन आसा एलिझाबेथीचो पती जाकारिया आनी जाकारीचें प्रवाद किर्तन म्हणून आसा लोकाच्या वांजेलांत पयल्या वसवरांत 60 आनी 7 वळीर गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 1 वर्स 67 ऑनवर्ड्स म्हाका न्हू तुमी हें प्रवाद किर्तन तुमचो पवित्र पुस्तक उक्तकर आनी तुमी संगीत वा म्हज्या उपरांत तुमी संगीत तो वळ जाकारिया पवित्र आत्मान भरलो आनी प्रवाद कर्ण म्हणालो सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली आनी तिका सुटका दिली ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शांतीवंत सोडवणदार आमचे खातीर उठयला जशें काळा उपरांत काळांनी आपल्या भाग्यवंत प्रवाद्या मुखांत ताणें बसयलें सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितांतल्या सोर सत्यांतली आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवन सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सल्ल्याचो हेंच तें फर्माण उक्त्यान ताणें सपत घालून आमच्या बापा आब्राहामा लागीं केल्लें सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मानांतावन आनी फावो करतलो म्हूण आमकां भियावेण ताची सेवा करूं पवित्रपणान आनी नितीन ताच्या मुखार चलोवं सगळी आमची जिणी सरासर आनी तुका बाळा परमोन्नतचो प्रवादी म्हणटले सोमी ह्या मुखल्यान ताची वाट तयार करूंक तूं येतलोय पातकांच्या बक्षण्या वरवीं लाभची सोडवण ताचे परजेक तूं कळीत करतलोय अधिक मोवाळ काकुळत आमच्या देवाची उन्नती थावन सूर्यो आमच्या वयर उदेसो करची अंधकारांत आनी मरणा सावळेंत जियेतल्यांक उजवाड दिवच्याक पावलां आमची समाधानाच्या वाटेर सोलोन व्हरच्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जाकारिया सांगता म्हाका न्हू आमी देवाक अर्गांनी हो लाभ दिवंक फावो कित्याक देव म्हाकाय तुका विंचता जशें देवान जाकारीच्या पुताक जुवां बौतिस्ताक विंचलें सोमिया समोर वचोंक आनी लोकांक सोमियाच्या वाटेन फुडें सरोंक उत्तेजन दिवच्याक लोकांक सोडवणदाराच्या येण्याक तयार करच्याक आमकांय ती वर्ती जबाबदारी आसा न्ही आमी पयलें सोमियाचें म्हण जाणा जावचें आमचें आपोणें आमी जाणा जावचें आनी ह्या संवसारांत पवित्रपणी भाग्यवंतपणी जियोवचें आनी देवान दिल्लें आपोणें स्विकार कर आमी खंयसर आसां थंयसर आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजामारा आमच्या कामाच्या जाग्यार खंयसर आसल्यार हरी एकल्यांक देवा सरशीं हाडूंक देवा थंय हरी एकल्यांनी सोडवण चडशें करूंक सकट लोकांक तयार करची वर्ती जबाबदारी आमकां आसा देवान दिवची जबाबदारी बरी करून जाणा जायची जाल्यार मोगाच्यान आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा देखून आमी पवित्र आत्म्या लागीं मागया देवय तुजो उजो आनी आमकां तूं पवित्र कर संवसाराक आमी लाभतल्या हे पवित्र आत्म्या संवसाराच्या आकर्शणांत हांव संवसाराच्या लब्धोण्यात हांव आमकां आतां मेकळें कर देवा तें आमकां एकवटीत कर सर्गीचो अभिशेक आमकां दी तुज्या देण्यांनी भर तुज्या फळांनी नेटय तुज्या सक्तेन आमकां नव्यान रचन कर आमच्या कांताराच्या बुकांत कांतार नंबर D28 दैवीक गायना बुकांत D28 पेज नंबर 105 105 पवित्रात्म्या ये तुझ्या पूजा पवित्रात्म्या ये तुझ्या पूजा पवित्रात्म्या ये तुझ्या पूजा पवित्रात्म्या ये तुझ्या पूजा ये पवित्रात्म्या
तुझो उजो ये पवित्र आत्म्या देवोय तुझो उजो देवोय तुझो उजो देवोय तुझो उजो हात उठले तर पवित्र आत्म्या स्वागत करूया हात उठले करूया हात वयर करूया देवा दाखया देवा म्हाका पवित्र आत्म्याची गरज आसा देवा पवित्र आत्म्या तुवें म्हाका अभिषेक करची गरज आसा तुवें तुज्या उज्यान म्हाका नितळ करची गरज आसा तुज्या उज्यान देवाचो मोग म्हज्या काळजान जळ अशें करची गरज आसा पवित्र आत्म्या ये तुज्या उज्यान पवित्र आत्म्या नितळ कर तू म्हाका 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 ये पवित्र आत्म्या देवोय तुझो उजो ये पवित्र आत्म्या देवोय तुझो उजो देवोय तुझो उजो देवोय तुझो उजो पवित्र आत्म्याचो उजो तुका गुण करतलो कसली पिडा तुका आसा तुज्या कुडींत कॅन्सराची व्हायरस आसात ती गुण जातली ती संपूर्ण तरान पिडा गुण जातली कॅन्सर ती व्हायरस बॅक्टेरिया संपूर्ण तरान नाश जातली मोर लावन वयतली पळय संपूर्ण तरान नाश जातली तुका आसा ती युरिनरी इन्फेक्शन या किडनी फेलियर जाला या ते फायब्रॉइड्स आसात पीसीओडी समस्या आसा रक्तस्राव सारको जायना गांठी दुख आसात रोमॅटिक आर्थरायटीस आसा या गाउट आसा युरिक ऍसिड आसा पळय तुज्या कुडींत पिडेक कारण तुमची सगळी लक्षणां पवित्र आत्मो संपूर्ण तरान नितळ करतलो सगळी ती लक्षणां संपूर्ण तरान तुज्या पयस करतलो पवित्र आत्मा तुका गुण करतलो माग पवित्र आत्म्या लागीं पवित्र आत्म्या गुण कर तूं म्हाका पवित्र आत्म्या गुण कर तू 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 म्हाका ये पवित्र आत्म्या देवोय तुझो उजो ये पवित्र आत्म्या देवोय तुझो उजो देवोय तुझो उजो देवोय तुझो उजो लाल येवन मागया तान येवन मागया होडा वत्रेगान मागया होडा उमेदीन मागया काळजान तान आमी मागया पवित्र आत्म्या नितळ कर मोजे काळी पवित्र आत्म्या नितळ कर मोजे काळी पवित्र आत्म्या नितळ कर मोजे काळी पवित्र आत्म्या नितळ कर मुझे काळी ये पवित्र आत्म्या देवोय तुझो उजो ये पवित्र आत्म्या देवोय तुझो उजो देवोय तुझो उजो देवोय तुझो उजो
in the form of tongues of fire, coming and resting upon you. पवित्र तुझो जीवेर पर येऊन तुझे येऊन रामसोन बोल तुझ्या काळजांत येऊन रामसोन बोल तुझ्या मोतीत येऊन रामसोन तुझ्या आत्म्याचेर येऊन तुझ्या काळी सुसळचे देवाच्या मोगाच्या उंचे तुझ्या मोहन देवाच्या मोगान चलचे सगळे वाईट सवय फसवून येचे बरेशे गुण थंयसर नितळ जावन भांगार नितळ जाल्ल्या बरी बरेशे गुण तुझ्या जिवितांत उपजोवचे हालेलुया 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 यूट्यूबाचेर दैवीक रेत्रमंत्राच्या आराधन मिसाचें बलिदान पळोवन आसलेल्यांनी वय थंयसर जायते कॉमेंट्स घालतात वय थंयसर तांचे प्रतिक्रिया घालतात थंयसर वय तांच्या गरजोय थंयसर तिरशितात थंयसर वॅलेंटायन पिरेरा बरयता अर्घां तुका समियान जेजू अर्घां तुका समियान जेजू महिमा तुका समियान जेजू जय जय तुका समियान जेजू थंयसर मार्सेल डेसा बरयता गुड मॉर्निंग जीसस प्रेज द लॉर्ड आय अडोर honor, glorify, worship, thank you, Abba, Father, Son Jesus, Holy Spirit, for taking care of the night and giving me this day to join the adoration, to praise and worship your holy name. 3 in 1 Lord Jesus. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. मगाच्यान तुमचे ते कॉमेंट्स तुमची ती प्रतिक्रिया वाचून मगाच्यान आमकां संतोश जाता मातनी तुमचे सगळे गरजोय बोपोय सक्रमेंत आमकां आमी दवरता शार्मिला डायस बरयता थंयसर गुड मॉर्निंग जीसस थँक यू फॉर ब्लेसड मॉर्निंग थँक यू फॉर एवरीथींग थंयसर ग्रेसी डी क्रूज बरयता गुड मॉर्निंग जीसस आय लव यू मोर दॅन माय हार्ट अँड आय वॉन्टेड टू थँक यू सो मच जीसस दॅट यू हॅव गिवन मी एवरीथींग वॉट सो एवर आय प्रेड फॉर जीसस प्लीज हियर अँड हियर my children, grandchildren, brothers and sisters, relatives, friends and whole world, people who are all praying for and sick persons, befriend and all other sickness, suffering people, heal them, touch them and heal them and give them whatever they are praying for. Lord Jesus, Amen, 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 Amen. अशें बरयतात मगाच्यान Asunta D'Souza, Maria बरयता praise the Lord, thank you Jesus. Thank you Jesus, good morning Jesus, hallelujah, bless the Lord, hallelujah, hallelujah म्हणून लगभग एक 50 फावटी थंयसर ते बरयता थंयसर आनी एकलो युजर म्हणून मात्र नांव बरोवन बरयता गुड मॉर्निंग अबा फादर आय प्रेज वर्शीप अडोर ग्लोरिफाय ऑनर ट्रस्ट लव थँक यू जीसस आनी एक थंयसर बरयता लॉर्ना रोड्रिगस 6800 आर्गा सोमिया होगळाप महिमा तुका सोमिया जेजू वंदन जेजू आराधन तुका होगळाप तुका जेजू अर्गा आनी होगळाप थंयसर जेट्रूड लोबो बरयता वी थँक यू लॉर्ड जीसस for giving us another day, praise you, worship you, आणि अशें देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता थंयसर मिना सिक्वेरा बरयता वेरोनिका टेलिसी मोगाच्यान थंयसर अर्घ आनी होगलाप दिता उषा डिसोजा देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता स्टेफानिया माचादो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता आनी म्हणटा प्रोटेक्ट अँड गायड अस गिव अस गुड हेल्थ अँड हॅपीनेस अँड विजडम ग्रेस अंडरस्टँडींग तशेंच सेलिन डी क्रूज बरयता थँक यू जीसस फॉर द न्यू डे heal Satish ulcer and clean report love you Jesus cure all those who are having cancer अशें मोगाच्यान देवा लागीं मागता आनी एक थंयसर मार्सेल डेसा बरयता Jesus I trust you Jesus you are my best friend indeed my savior protector अशें मोगाच्यान जायते जाणां थंयसर आराधना पळयतना मोगाच्यान देवा लागीं वय ते कॉमेंट्स घालून देवा लागीं मागतात देवाचें आराधना करता देवाक स्तुती होगलाप दितात लेती पिंटो बरयता Praise you Jesus for this day, blessing us with good health and another day. आणि अशें सबार जाणां मोगाच्यान हांगासर वय तांचे वय कॉमेंट्स घालतात तांच्यात त्या सांग खातीर आमी मागता दिव्या डिसोजा बरयता थँक यू जीसस फॉर लिसनिंग अँड आन्सरींग आवर प्रेयर्स अँड डुईंग ग्रेट मिरेकल्स इन आवर लायफ नूतन नायक बरयता माय एवर लविंग ब्लेसड सॅक्रमेंट हियर आय एम वन्स अगेन इन युअर प्रेझन्स अँड होली फीट अशें मोगाच्यान ती बरयता बट युअर विल लॉर्ड आय सरेंडर माय फॅमिली इन युअर हँड्स हालेलुया मोगाच्यान आमी नियाळ करनासले हांव गेले त्या हप्त्यांत गॉड गिव्ज अस विजन म्हणून विजन म्हळ्यार दिश्ट न्हय दोळ्यांची दिश्ट आमच्या आत्म्याक देव दिश्ट दिता आमच्या काळजात दिश्ट दिता आमच्या मोतीक दिश्ट दिता आनी ताका म्हणटात दर्शनी म्हणटात या दूरदृश्टी म्हणटात विजन ऑफ आवर फ्युचर आमच्या जिवितांत आमी कितें जावयेत आनी सरकार कितें आमकां तयार आसा
आनी देव आमचेर आशिर्वाद घालता आसतना आमच्या जिवितांत कितें सगळीं आशिर्वादां येवंक साध्य आसा आनी कशें आमचें जिवीत महिमेचें जावयेत हें असलें विजन देव दिता. आनी देव अशें विजन दिता आसतना सांगात आस देव मोगाचें न्हू म्हाका तुका सर्वेस्पर देव प्रोविजनूय दिता. प्रोविजन म्हळ्यार आमी जाणो आमकां आमच्या जिवितांत कुडीच्या गरजां भौतीक गरजां जाय आसले संगतीक आमी प्रोविजन आमी म्हणटा. गॉड प्रोवायड्स. म्हाका न्हू ह्या दिसांनी अमेरिकाचो प्रेसिडेंट पयलेचो प्रेसिडेंट तो डॉनाल्ड ट्रंप इलेक्शना खातीर एका जाग्यार वचोन थंयसर तो स्पीच दिवन आसतना कितले बॉडीगार्ड्स कितले प्रोटेक्शन ताका आसल्यार एका तरणाट्यान पयस एका बिल्डिंगा वयर रावन ताका गुळो मारलो. देवा गाण डॉनाल्ड ट्रंप उलयतना केदाळे ताची तकली देवशेन हालयता आंग देखून ताज्या कपालाक म्हण पडस आसलो तो गुळो सुकोवन ताज्या कानाक पडटा आनी कान सगळो पिंजोन वता. ताणें काळजाकी मारलो गुळो थंयसर बुलेट प्रूफ आसल्यान तो वाचता. आमकां अजाप जाता इतली सेक्युरिटी आसा तांकां तरी डॉनाल्ड ट्रंपाक गुळो मारूंक एका 20 वर्सांच्या तरणाट्या भुरग्याक साध्य जालें. आनी थोड्या वर्सां आदीं अमेरिकाचो पयलोचो प्रेसिडेंट जॉन केनेडी ताका गुळो मारून लगाड काडूं. आमच्या भारत देशांत इतली सेक्युरिटी आसल्यार इंदिरा गांधीक तिच्याच सेक्युरिटी गार्ड्सांनी शूट करून लगाड काडली. केदे व्हडली सेक्युरिटी आसल्यार राजीव गांधीक एका स्त्रियेन ताच्या मुखार नमस्कार केलो. तिच्या पेंगटाक तिणें बॉम्ब बांदले ते तिणें फुटयले आनी राजीव गांधीचें तोंडच सगळें फुटोवन. म्हाका न्हू ह्या संवसारांत कितले सेक्युरिटी आसल्यार कितले संरक्षण आसल्यार म्हाका न्हू तांचो जीव वाचोवंक शकना. तरी हांव आनी तूं सुरक्षीत आसा. आमी न्हिदों येता आमच्या घराक कसली सेक्युरिटी ना कोणी वॉचमॅन नात आमचीं दारां आमची जनेलां तितलीं बळवंत न्ही जाल्यार आमी सुरक्षीत आसा. आमी बसार पॉयंट करता कारार पॉयंट करता विमानार पॉयंट करता ट्रेनार पॉयंट करता. थोडे फावटी हांवें लॉरयेरी पॉयंट केलां सायकलारी पॉयंट केलां. अशेंच चलोन गुड्या दोंगरार रानांत मोल्यान मातनी जायतो लोक आसल्यार हांव चल्लां तरी हांव सुरक्षीत आसा. कित्याक देव मोगाचें नांव ताच्या भुरग्यांक राखता आनी सांबाळटा. ताका म्हणटात देव म्हाका तुका ताचें संरक्षण वदकसून दिता. गॉड प्रोवायड्स अस विथ सेक्युरिटी. गॉड प्रोवायड्स अस विथ ऑल कायंड्स ऑफ कमांडोज. ताच्या आंजबडव्यांद्वारे तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. ताच्या दैवीक कुरपेन तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. ताच्या मोगाच्या बावळ्यांनी आरावन धरून तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. आमी वाचता झकारिया प्रवादच्या बुकांत 2ऱ्या वस्वरांत थंयसर 9व्या बळीर झकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9 इंग्लीश ट्रान्सलेशन आमकां वाचूंक मेळटा. 2ऱ्या वस्वरांत 5व्या बळीर झकारिया चॅप्टर 2 वर्स 5 हांवच जातलो म्हज्या भुरग्यांच्या भोंवतणी एक उजासो पागोर आनी ताज्या मदगांत ती जातली म्हजी महिमा. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. मोगाचें न्हू देवाची ती सेक्युरिटी. देवान मोगाचें न्हू म्हाका तुका वेंग मारता आसतना ताजे बावळे आमच्या भोंवतणी एका उजा बरी रावतात. म्हळ्यार उजो असलो उजो की कितेंच येवंक शकना. म्हळ्यार कोणें गुळो मारल्यार गुळो आमकां लागना. जशें डॉनाल्ड ट्रंपान पयलींच्या त्या प्रेसिडेंटान अमेरिकेच्या ताणें बुलेट प्रूफ घाल्लें देखून ताणें गुळो मारलो तरणाट्या एका 20 वर्सांच्या तरणाट्यान. तो गुळो त्या बुलेट प्रूफाक लागलो आनी तो निर्फळ जावन निष्प्रयोजक जावन धरणीर पडलो तो गुळो. डॉनाल्ड ट्रंपाक कितेंच जावना. तशें कोणी आमकां कितेंय वायट करूंक सोगतीच जाल्यार सैतान लुसिफर पाताळाची शक्ती यमकोणाची शक्ती दुश्ट सकत कोणी आमचे दुस्मान आमच्या विरोध माट मंत्रांची ह्या घडयाघराची कसली सकत धाडल्यार काळोखाची अंधकाराची सकत धाडल्यार आमकां कांयच करूंक शकना. कित्याक देवूच आमच्या भोंवतणी एक बुलेट प्रूफ जावन रावता आनी तांणी धाडलेले ते दुस्मानाचे नाश करच्यो शक्त्यो सगळे निष्प्रयोजक जावन निर्फळ जावन सकला पडटात. आनी देव म्हाका तुका कितें वदकसून दिता. जाफानी ह्या प्रवादीच्या बुकांत आमकां वाचूंक मेळटा 3ऱ्या वस्वरांत 17व्या बळीर जाफानाया चॅप्टर 3 वर्स 17 सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा. जैत दितलो झुजारी तो. तुजे विशान तो आनंद भरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासता तशें तो तुजे थंय संतोषतलो आनी उल्हासतलो. आनी उपरांत 18वी वळ म्हणटा हांव तुजें निर्मागपण पयस करतलो.
ताची लज तुका आनी भोगूंक पडची ना. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. ह्या उतरांनी मोगाच्या न्हू जायते संगती देव वदाक सोन दिता म्हणून आमकां समजता. एक देव वदाक सोन दिता, ताजें हाजरपण. सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा, सर्वेस्पर देव म्हज्या सांगात आसा, ताजें हाजरपण. मोगाच्या न्हू कोणी बळवंत मनीस आमच्या सांगात आसले आमकां धैर्य मेळटा. जर तर अमेरिकाचो प्रेसिडेंट आमच्या सांगात आसल्यार ताका असली सेक्युरिटीज आमकां मेळटा. आमचो देव मोगाच्या न्हू ताचे की व्हरतो, सर पदवेदार, सर सत्यवंत, ताका आमी अपरिमीत सासना जिवन जावं म्हणटा. तर तो आमच्या सांगात आसल्यार केदे व्हरती सेक्युरिटी आमकां आसा. जैत दितलो झुजारी तो. मोगाच्या न्हू आमच्या खातीर आमच्या दुस्माना विरोध तो झुजता. सैताना लागीं, लुसिफरा लागीं, काळोखाच्या शक्ती लागीं, अंधकाराच्या शक्ती लागीं तो झुजता. तो अशें मोगाच्या न्हू म्हाका तुका जैत लाभयता. ही प्रोवायड्स अस विथ सक्सेस, विथ विक्टरी, विथ ट्रायम्स. तुज्या विशयान तो आनंद बरी जातलो. तो मोगाच्या न्हू म्हाका तुका आनंद वदक सोन दिता. मोगान तो आमकां नवें करता. म्हणजे आमकां तो मोग वदक सोन दिता. आवय बापायन मोग मेळना, भाव भयणीतान मोग मेळना, कुटुंबातान मोग मेळना, ह्या काजर जाल्ल्यांक घोवातान बायलेतान मोग मेळना, मोग केल्ल्यांक ताच्या बॉयफ्रेंडातान गर्लफ्रेंडातान कोणाचेर तांणी विस्वास दवरलो तांचे तान मेळना. तसलो मोग तो दितलो. मात न्ही तुज्या जिवितांत संतोष बरीत, उल्हास बरीत जावन नाचोंक कसले अवकाश नातले जाल्यार देवाचें उतर म्हणटा उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात. तशें तो तुज्या सांगता संतोषतलो आनी उल्हासतलो, तुका नाचोंक लायतलो. हालेलुया. देखून मोगाच्यान दैविकलो रेती मंदिरांत रेतरीच्या वेळार आमी जायतीं एक्शन सॉंग गायता आसतना हांवें जायते फावटी लोकां सांगता नाचचें. सबार जाणांनी म्हाका विचारचें आसा, फादर कित्याक तुमी तितले नाचतात? हांवें म्हणचें सोमी म्हज्या सांगात आसा मात न्ही, तो म्हाका नाचयता, हांवें नाचचें न्ही. म्हज्या सांगाता सोमी नाचता. सोमी नाचतना मोरी माय नाचता. मोरये मायनच गायलां. म्हजो आत्मो सुरेश्वराची होडवी गाता. म्हजो जीव देवा म्हज्या तारो गाता उल्हासता आनी नाचता. सांत भक्त आनी बडव्यो नाचता आसतना मोगाच्या न्हू आमी नाचता नाचता रावता गी. देखून मोगाच्या न्हू संवसारी मनशाक आमी पळयना. सर्गीच्या धडभराक आमच्या सांगाता आमी पळयता. म्हणून सोन थंयसर देवाचें उतर म्हणटा, हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो. देव मोगाच्यान आमकां कितें दिता? आमकां नितळाय दिता. आमच्या फाटल्या जिविताचे जे घाय आसत जाल्यार वी से ब्रोकननेस ऑफ आवर पास्ट लायफ, फेल्युअर्स. आमच्या पयलींच्या जिवितांत आमकां आसले सलवण्यो. आमच्या पयल्या जिवितांत आमच्या जिवितांत जाल्ले लजेची घडितां, अवमर्यादेची घडितां, सलवणीची घडितां, निरासपणाची घडितां, देदेस्परपणाची घडितां आनी खोटेपणाची, पातकाची आनी भोव नीच घडितां. ही सगळीं देव म्हजे तुजे तान पयस करतलो. मात न्ही आमची लज पयस करतलो. ताच्या बदलाक मान, गौरव, धैर्य, भावार्थ, विस्वास, मान, सन्मान आनी मानाचो मुकुट, महिमेचो मुकुट देव आमकां दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या न्हू ह्या दिसांनी एक भयण हांगासर आयिल्ली. तिच्या त्या जाणां भुरग्यांक घेवन देवा घरगान होकळाप दिवन म्हाका उडास आसा. लगभग आतां 15 वर्सां पयलीं ती हांगासर रेतरीक आयिल्ली. आनी ती रेतरी येता आसतना रडोन आयिल्ली. ती म्हणाली, फादर म्हाका भुरग्यांचें देणें ना, देखून तुमी मागा फादर. आनी हांवें तिच्या सांगता मागलें. ती रडतली देखून हांवें तिच्या सांगता रडोन मागलें, उडासा म्हाका. आनी थोड्या दिसांनी तिचें फोन आयलें, फादर म्हाका आतां बरी खबर आसा. हांव आनी म्हजो घोव आस्पत्रेक गेल्ल्या वेळार दाक्तरान म्हळें, वय देर इज प्रेग्नन्सी नाव, देर इज अ गूड न्यूज फॉर यू. भारी संतोश जालो. आमी देवा घर घाणी उकळाप दिता. पूण थोड्या दिसा उपरांत परतून फोन आयले रडोन, फादर दाक्तर लागीं गेल्ल्या वेळार दाक्तर म्हणटा तो गर्भ काडीचेस. त्या गर्भाक सारकी वाडावळ ना, नाजाल्यार तें भुरगें मरता, तें काडीचेस म्हूण सांगलां. पूण हांवें सांगलें तशें काडूंक वचनाका, पयलीं देवा कडेन मागया. तूं कशेंय देवा लागीं आयिल्लीं, देवान तुका दिली ती प्रेग्नन्सी 12 वर्सां उपरांत, देखून तूं काडी नाका. हे म्हणटा आसतना ना फादर तें म्हाका फोर्सूस केलो आनी ताणें कितें गर्भ नितळ करचें ती चिकित्सा केली. DNC की कितें म्हणटात तें खंय जालें फादर. पूण म्हाका भोव बेजाराय बघता तशें करूनच आसलें. देवान दिल्लें भुरगें देवूस राखता आसलो, पूण डाक्टरान सांगता कांय करूंक जावना. हांवें म्हळें आतां जालें न्ही, इल्ले दीस रेस्ट कर, उपरांत ये देवा लागीं येवन देवाक तूं परतून माग, तो तुका करतून कंडी जावन भुरग्याचें देणें वताक सोन दितलो. ते 7 दिसा उपरांत रेस्ट करून जाल्या उपरांत तें हांगासर आयलें. तेच्या घोवा सांगता दोगांय जाणांनी मोगाच्यान हांगासर बरी रेतेर गेली. आनी रेतेर कन्न पाटी गेल्या उपरांत मोगाच्यान परतून ती दाक्तर लागीं गेली की त्या म्हयन्याचो रक्तस्राव जावना. दाक्तर लागीं वता आसतना दाक्तरान म्हळें, तुज्या गर्भांत गर्भ आसा. आनी परिशिकान पळयतना तो गर्भ येदोळ असो 3 म्हयन्याचो. 3 म्हयन्याचो तितल्या आतांनी म्हळें खंय साध्यच ना.
एका महिन्या पयलीं तुमी म्हाका DNC केला, म्हजो गर्भ नितळ केला, भुरगें सारकें वाडवळ ना म्हणलें तुमी काडलां. पूण दाक्तरान परतून परीक्षा केली आनी दाक्तर अजा पावलो. पयलींचे रिपोर्ट्स पळोवन दाक्तर म्हणालो आमच्या पयलींच्या रिपोर्ट्सा प्रमाणे तुज्या भुरग्याची वाडवळ सारकी नासली, आमी DNC करून त्या भुरग्याक काडिल्लें. पूण आतां थंयसर भुरगें आसा मात न्ही, बऱ्या भलायकेचें भुरगें आसा. कितें अजाप म्हण आमकां कळना. कशें तें भुरगें थंयसर भितर उरलें नितळ करता आसतना आनी कशें ताका कांयच मार जायनासतना, ह्या कसलेच घाय जायनासतना, कसलेच तराचें ह्या जिवाक आपाय नासतना कशें तें भुरगें उरलें. दाक्तरांक अजाप. आनी ती हांगासर आयली देवाक अर्घ आनी होकळा ती भुरगें आसा फादर, गर्भांत आसा फादर. पूण दाक्तरान म्हणा फादर आनिल्ल्या दिसांनी परतून परीक्षा करून पळयचें, कित्याक तें भुरगें काडूंक आमी प्रयत्न केले देखून त्या भुरग्याक कितें म्हणी उणेपण आसूंक पुरो. आनी तें बरें करून आमी टेस्ट करून पळयचें तो गर्भ दोरी जी नाका म्हण. आनी एकाच वेळार जल्मत जाल्यार तें भुरगें मोतीची सारकी वाडवळ नासतना मानसीक पिडेस्त जावन जल्मोंक साध्य आसा. हात पांय सारके नासतना, ह्या खंयच्याय कुडीचे विश्वे नासतना थंय जल्मोंक पुरो. ह्या बरें जावन जल्मल्यार सारकें उलेना जावंक पुरो. मोगाचें अशें ताका बेश्टयलें. देखून ते मोगाचें हांगासर देवा लागीं येवन हांगासर रितीर करता आसतना देवान ताका बुजयलें, धैर्य दिलें. म्हळ्यार मात न्ही, भिये नाका, हांव आसां, भिये नाका, हांव आसां, हांव आसां तुज्या सांगाता संवसाराच्या पंथार पत्ता. हांव जावन आसा सर्प देवदार, म्हाका साध्य म्हणचें कितें आसा गी. उत्पत्ती बूक 18 वसर 14 बिबोळ. ह्या उतरांनी मोगाच्यान देव त्या भयणी लागीं उलयलो. आनी हांगासर रितीर करून गेल्या उपरांत ताणें दाक्तर लागीं वेचून सोडलें. केवल देवाचें उतर मागणें रजार आनी तेचें सदांचें काम बरें करून कादे बेसांचें काम आसा तांकां बरें करून घोवान बायलेन बरें करून काम करून रावलीं. आनी ती त्या दाक्तरा सोडून दुसऱ्या एका दाक्तर लागीं सयत गेली. आनी त्या दाक्तरान परीक्षा करून म्हळें भारी बरें आसा भुरगें गर्भांत, कांय ताका अबॉर्शन करची गरज ना. पूण त्या दाक्तरान पयलींच्या दाक्तरान फोन करून सयत सांगलें की परतून येया पळया, कित्याक तुज्या भुरग्याक कितें तरी उण आसूंक पुरो, सांगूंक जायना. म्हणून गातना त्या दाक्तर लागीं वचूंक वचना ती. आनी म्हणटात 6 म्हयन्या उपरांत भुरगें जल्मतना बऱ्या भलायकेचें भुरगें जल्मलें. पूण आतां नव्या दाक्तराक ताणें सांगलें पयलीं ताका DNC करूंक प्रयत्न केल्लें, त्या भुरग्याक काडूंक प्रयत्न केल्लें. म्हणटना दाक्तरी म्हणालो सारकी वाडवळ जाता की ना म्हण आमच्यान पयलें सांगूंक जायना. भुरगें वमतें पडटा की ना कोणना, या 4 पांयान वेता की ना कोणना, पांयांचेर चलता की ना कोणना, या उलयता की उलयना की म्हण सांगूंक जायना. मानसीक वाडवळ कितली आसता म्हण सांगूंक जायना. पूण म्हाका मोटव्यान करची जाल्यार ही सगळी काणी. तें भुरगें बऱ्या भलायकेन वाडलें. वेळार वर्सां भितर चलोवंक लागलें, 2 वर्सां भितर उलोवंक लागलें. 3ऱ्या वर्सांत इस्काला वचोंक लागलें, म्हणजे तेंचे नर्सरी इस्काला वचोंक लागलें. आतां म्हाका 10 वर्सां जाय जाल्यार तांकां आनी 2 भुरगीं जालीं. आतां त्या भुरगीं आसात. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. म्हाका देव वताक सून दिता, देव वताक सून दिता. तुका कितें जाय तें वताक सून दिता. फिलिपिकारां बरयलें पत्र 4 वसर 19 बिबोळ. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 19. जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसलेल्या धाराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सोर तुमच्या गरजांनी उदारपणी पावतलो. हालेलुया. म्हाका जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसच्या धाराळ, धाराळ म्हळ्यार अपरिमीत संपत्ती थंय सर्गीचो देव बाप तुमकां तुमच्या सर गरजांनी पावतलो. देखून म्हाका आमचो देव सर गरजांनी आमकां पावता. म्हाका उडासेंचो म्हजी आवय ल्हान आसतना 10 वर्सांची आसतना सरली. ताचे उपरांत म्हाका आवयचो मोग कसो आसलो. ह्या दिसांनी म्हजी एक मावशी सरली. 104 वर्सां तिका मरता आसतना, 104 years. म्हजी आवय सरल्या वेळार म्हजी आवयची भयण तिका दाळ आमगेर रावतली. ती आमगेर रावल्या वेळार एका आवय सारक्या मोगान आमची जतन घेतली, आमच्या सर गरजांनी ती पावतली. म्हजी व्हडली माही भारी बरी आसली, म्हजी बापायची आवय. हांव निमाणो म्हजे भयणी म्हज्या व्हड आवय सारक्या मोगान तांचो तांणी मोग म्हाका मेळ्ळा. देव म्हाका विविध तरान आमच्या जिवितांत कितें उणें पडटा तें तो भरती कर दिता. एका घोवायला मध्ये विशेष मनस्ताप आसलो. देखून दैवीक रितीर मंदिराक आयिल्ली. कोण आयिल्ली? माय, माव आनी सून. केदाळे घोवा बायला मध्ये झगडें जाल्यार व्हंकलेन आपल्या आवय बापाय लागीं लागीं जावचें. हें दुसरेंच. 6 म्हयन्या भितर घोवा बायला मध्ये मनस्ताप आयलो. काजराच्या पयलें 9 वर्सां मोगार सयत ती आसली. पूण काजरा उपरांत समस्या येता आसतना न्हवऱ्यान एकच म्हळें म्हाका ही बायलच नाका, हांव सोडटा म्हणून. पूण व्हंकल आनी न्हवऱ्याची आवय बापूय बारी क्लोज, बारी मोगाची जाली. देखून तांणी कितलें समजयल्यार ताच्या पुताक तो समजोंक ना. हांगासर आपण दैवीक रितीर मंदिरांत ताका सांगल्यार तो म्हणून ना म्हाका बायलच नाकाच तें नाकाच कितें सोडवणें जालें कोणा. थंय चेडूं रडता. चेडवाचे आसा माय माव, चेड्याची आवय बापूय रडटात. पूण हो चेडो सांगलेंच आयकना. पण आमी म्हळें आमी केवल मागणें रजार करया, देवाचेर पातयेन विश्वास करया. मोगाचें देवाचेर पातयेन विश्वास दवरून हांगासर रितीर करून मागलें. अशें मागून मोगाचें 6 म्हयने जाय जाल्यार 6 म्हयने पर्यंत तो आयकनासलो. तो पयला गांवा गेलो, थंयसर बायरेन काम करनासलो.
6 महिन्या उपरांत मोगाच्यान कसली बदलावणगी दैवीक रितीमध्ये आराधना आनी मिसाचे बलिदान ताणें थंयसर पळोवंक सुरू केलें गे देवाचें उतर आयकत आयकत आसतना मोगाच्यान देवान ताका मोतीचो उजवाड वदाक संद दिलो देवान ताका रुपांतरपण वदाक संद दिलें मन बदलाप वदाक संद दिलें ताका आपल्या बायले ती जबाबदारी देवान वदाक संद दिली तोच थंयसर एमर्जन्सी आसा कारण गांवाक आयलो दैवीक रेत्री मंदिराक रेतेरी करूंक आयलो त्याच वेळार ताच्या बायले की ताच्या आवय बापायंकी ताणें हांगासर आपण हाडलें आनी हांगासर सांगाता मेळोन ती उलयलीं एकामेका बक्षाणें मागलें तेज्या व्हंकलेनी कितें अन्याय केलो ताणें सांगलो आनी ताकाय व्हंकलेक ताणें बक्षिलें व्हंकलेन न्हवऱ्याक बक्षिलें ती दोगांय राजी जालीं कुटुंबांत शांती समाधान आनी संतोश आयलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाचें नांव स्वामी जेजू म्हणटा लोकाच्या वांजेलांत 11व्या वसरांत 9व्या वडीतान 13वी वड पर्यंत लूक चॅप्टर 11 वर्स 9 to 13 मागा तुमी घेतल्यात सोदा तुमकां मेळटलें बोडया तुमकां उक्तें जातलें मागा तुमी घेतल्यात कित्याक देव सरपत येता सर सत्य सक्कड संगती तो तुमकां वदक संद दिता ही प्रोवायड्स युअर प्रोविजन पूण केवल तुज्या तात्वारांत कश्टांत दुखांत मात्र देवा लागीं वय तुजो तात्वार पयस करच्या खातीर देवा लागीं मागा नाका केवल पिडा गोण करच्या खातीर या तुका बरें काम दिवच्या खातीर पयशे दिवच्या खातीर मागा नाका देवान तुका बरी भलायकी दिल्या आशिर्वादान दिल्या ग्रेस काय दिल्या ती बरी भलायकी कशें तुवें अखेर पर्यंत सांबाळी जाय देवान तुका ग्रेस काय दिल्या कशी तुवें वायटा वापरूं नजो सोऱ्याक या बेबद्यापणाक या नालिसायेक या देवातान पयसो सोंग ती ग्रेस काय तुवें वापरूं नजो असली जाणवाय तुका मेळच्या खातीर तुवें सोदी जाय खंय पवित्र पुस्तकांत सोदी जाय देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवन देवाची खुशी तुवें सोदी जाय देवाचें हजरपण तुवें सोदी जाय तुज्या जिवितांत सगळे वाटो बंद जाल्ले आसतना देव नवी वाट दाखयता when all ways are closed God opens a new way for you when you say everything is impossible God makes it possible तुज्या जिवितांत देखून तुवें नॉक तुवें बडय जाय आनी तुका उक्तें जातलें बडयचें म्हळ्यार वय निरंतरी साधन करीचें तुज्या मागणें खंय एक पटी न्ही सदांय सकाळीं मागणें करीचें सदांय सांजेर मागणें करीचें वर्साक 1 या 2 रेतेरी करी जाय दैवीक रेती मंदिरांत हरी एका हप्त्यांत म्हणल्यार बरी रेतेर आसा एका हप्त्याचे रेतेर लंब जाता म्हणून म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा मात्र आमगे आयतारा सांजेर सुरू जाल्ले रेतेर ब्रेस्तार 2 परां पर्यंत आसा आनी उपरांत तिसऱ्या हप्त्याचे रेतेर आमी केवल ब्रेस्तारा सांजेर सुरू करची शुक्रार सोनवार आयतारा 3च दीस कन्नड रेतेरी ब्रेस्तारा शुक्रारा सोनवारा आयतारा म्हळ्यार शुक्रारा सोनवार आयतारा 3 दिसांचे रेतेर करता मोगाचें न्हू अशें रेतेर कर देवाच्या उतरांत मोगाचें आमी मागया आमी सोदया आनी आमी बडोवया आमी मागलेलें आमी घेतलें तूंच पुरो सोमया म्हाका तूंच पुरो हें गीत पवाडतान आनी विस्वासान आमी गावया आमच्या कंत्राच्या बुकांत E9 ऑन पेज नंबर 112 तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो तूंच म्हजो कोडी बरो तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो तूंच म्हजो कोडी बरो पोस करताय तूं दिवन सरो दुस्माना तावन कन पारो पोस करताय तूं दिवन सरो दुस्माना तावन कन पारो तूंच पुरो सोम्या तूंच पुरो तूंच म्हजो गोडी बरो तूंच पुरो सोम्या तूंच पुरो तूंच म्हजो गोडी बरो तूंच आदार म्हाका तूंच आदार तूंच सरकार पावोवचें दार तूंच आदार म्हाका तूंच आदार तूं सरकार पावोवचें दार तूंच आदार म्हाका तूंच आदार तूं सरकार पावोवचें दार वाट सुकलेल्यांक तूंच फुडार पातकी मनशांक माफुदा वाट सुकलेल्यांक तूंच फुडार पातकी मनशांक माफुदा तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सरकार पावोवचें दार तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सरकार पावोवचें दार
स्वामी म्हजी तुजी सर पातकां बक्षिता जे कितें तूं मागताय ते सगळें तो तुका दिता भावार्थान पात्य ही प्रोवाइड्स ही गिव्स यू द प्रोविजन्स ही गिव्स यू एवरीथिंग ही सप्लायज एवरी वन ऑफ युअर नीड्स हॅव फेथ इन हिम तूच फावो म्हाका तूच फावो तूच मुझे वाटेक दिवो तूच फावो म्हाका तूच फावो तूच मुझे वाटेक दिवो जीव दिलोय दावन दावन काळो भरवशाचे कीन फाको जीव दिलोय दावन दावन काळो भरवशाचे कीन फाको तूच फावो सोम्या तूच फावो तूच मुझे वाटेक दिवो तूच फावो सोम्या तूच फावो तूच मुझे वाटेक दिवो तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सर्गार पावो चेंदार तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सर्गार पावो चेंदार तूं स्पुरो सोम्या तूं स्पुरो तूं मुजो गोळी बरो तूं स्पुरो सोम्या तूं स्पुरो तूं मुजो गोळी बरो होय कोणी मागून आसा आपल्या पुता खातीर जायते वर्सां जावन सैरीक जावना येदोळ्योसो 35 वर्सां जालीं आपल्या पुताक आनी एकल्या मागून आसा बापूय आनी आवय तांच्या पुताक 40 वर्सां जालीं ताका काज जावना म्हण तुमी कंत काडनासात देव म्हणटा तुमच्या पुताक वेळार सैरीक जातरी पुता सांगाता मेळोन हांगासर रेतेर येचें म्हण देव आशयता देव म्हणटा तूं पुता सांगाता मेळोन एक रेतेर कर तुमचें सगळें कुटामूस देवाक समर्पण दी तुमच्या कुटुंबांत असले हरी एक नालिसाय पयस करा देवाच्या उपादेशा प्रमाणे जे आहा देवाचे आशिर्वाद आसतले पळया मोगाच्यान देव तुमचेर तुमकां सरसंगती वदासून दिवंक तयार आसा या देवा व्हडा सक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया ये देवा सक्रामेंत सास्तांग नामान करूय पूर्विल्या त्या रूपां बोला नव्योरी आदार्यां सोलवोन वेचन अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोळ दिव्या जशे बाबा तशेच पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थळ्यात हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना वाढता आमेन सर्गींतां तुवें तांकां उडो दिलो सरसुवातां तूं आसुलो प्रार्थुया ये देवा या बापोय सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय भोगा सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना आमेन